नमस्कार, माझे नाव जावन आसा दिनेश भामेकर. आमचो ग्रुप आसा विघ्न हर्ता कला मंडळ डोंगरे शिरोडा. या ग्रुपाचो हांव एक कलाकार आसा नाटकाचो. तेन्ना आमचो पयलो शो आसा तो राजू कला मंदिर फोंडा 3 तारखेक 7 वरांचेर जातलो आणि दुसरो जो शो आसा तो 4 तारखेक 3 वरांचेर जातलो. तो सावड्ड्या रवींद्र भवनाचेर. तेन्ना आमचे नाटकाचें नांव जावन आसा आमचे आमी कोणाचे शिवानी. तेन्ना हांव सगळ्यांक मागता तुम्ही तुमची फॅमिलीक आणि ल्हान भुरग्यांक घेवन तो नाटक तुम्ही पळोवचो. आमची जे नाटकाचे जे हें आसा ते सुपर फास्ट कॉमेडी आसा. तेन्ना हांव मागता तुमचे सगळ्यां तुम्ही येवन पळोवचे आणि तुमची उर्बा आसा ती वाडून वयची. आमी पयले नाटक आमचे ते आसा, आमी पयलो शो लायता. तेन्ना तुमचो सगळ्यांचो आमकां आशिर्वाद आसलो. इतलेंच सांगता. देव बरें करूं.